हय काय सुनील काल पंचायत बॉडी मिटींग जाली आनी तुमी सगळे हांगासर आहलेले हाजीर आहलेले तर जालें कितें आमी सगळे हांगा हाजिरूय नासले तर म्हाका दिसता आमचे पंचायतीन फर्स्ट टायम की मेंबर्स काल तेंचे फोर्टनायटली मिटिंगेक अटेंड करूंक गेल्ले आमी कित्याक आमी एप्लिकेशन बरोवन दिल्लें की आमकां अटेंड करूंक जाय म्हणून मिटींग आनी त्या प्रमाणे सरपंचान आमकां मिटिंगेक भितर घेतले आनी तेंची मिटींग चलता चलता जेन्ना आमी तांकां सांगलेलें की जो प्रोजेक्टाचो इश्यू येतलो तो मेरेन आमी तुमच्या वांगडा भितर बसतले तुमी कितें डिस्कशन करता तें आयकतले ते सगळे आयकून मागीर इश्यू येयलो प्रोजेक्टाचो तेन्ना ते म्हणलें कितें की ना तेंच्यांनी सगळीं लायसनां हाडले म्हणून आमी तांकां दिलें तेन्ना आमी म्हणलें ती एक डेप्युटी सरपंचान तेणी डिमांड केलो की आपणें थंय सांगलेलें तुमकां इन्स्पेक्शन करुया म्हणून तुमी आयकूंक ना की तिजे आतां कितले खरें ते जाणा सरपंचाक भरपूर तेणी हें केलें आनी इवन जे पयशे आसा पळय जे ग्रामसभेक रेजुलेशन कशें जालें की कुश्टा सालेलको जो सरपंच आहा पळय तेणी म्हणलेलें की आपूण पयशे मोडटलो म्हणजे तेणी म्हटलें की ना आपूण जे पळय प्रिलिमिनरी कितें आसतलें न्हू पयलीं पयशे भरूंक जाय ते आपूण भरतलो अशें ग्रामसभेक सांगलें आनी एक आसलो आमचो विल्सन वारादाचो एक्स सरपंच तेणी म्हणलें जर हायकोर्टाक जर केस वळत जाल्यार आपूण पयशे मोडटलो म्हणजे आतां पयर तेंच्यांनी कितें केलें फोर्टनायटली मिटिंगेक तेंचे एक म्हयनो जाला आतां मिटींग जावन नासली तो म्हणटा कोड ऑफ कंडक्ट आसलो त्याती जावंक ना पूण ते मिटिंगेक तेंच्यांनी कितें म्हटलें की पंचायतीचे पयशे कित्याक मोडचे न्हू डेप्युटी सरपंच आनी भुवनेश्वरान डिमांड घातलो की पंचायतीचे पयशे मोडचे म्हणून एक रेजुलेशन पास करा म्हणून तें रेजुलेशन 7 मेंबरांनी ओपोज केलो आमचे पंचायतीचे पयशे मोडूंक नाका म्हणून मागीर हें उलयता मागीर आमी रिक्वेस्ट केलो सरपंचाक म्हणल्यार सरपंच म्हणल्यार तुमी कितें उलोवंक सोदता उलय हांव सरपंचाचे आनी सेक्रेटरीचे थँक्यू म्हणटा की आमकां उलोवंक दिलें भितर तेंचे फोर्टनायटली मिटिंगेक कित्याक अशें खंय घडना पण आमी सांगलें कितें आतां तुमी इतल्यो केसी बाकीच्यो लडटा पंचायत कोणाच्यो पर्सनल केसी लडटा जाल्यार ही त्या गांवाची आसा ती तुमी कित्याक लडना आमच्या पयशांनी म्हणल्यार पंचायतीच्या पयशांनी टॅक्स पेयर्साच्या पयशांनी कित्याक पयलीं सद्या तुमी डिफॉल्ट आसा तितून तुमी जर इन्स्पेक्शन केलें आज एक पयसो कोणाक मोडपाक नाका आसलो म्हणून हे आमी सगळे तेंचे नदरेन हाडून दिले मागीर आमी तांकां कितें सांगलें आमचो डिमांड आसलो की रिवोक करची म्हणून मागीर आमी भुवनेश्वराक फोन केलो तेंच्यांनी फोन करून सांगलें ती पयलीं तशें जावचें ना तांकां शोकॉज काडुया ऑन बेसीस खंयच्या जी पळय TCPन तांकां शोकॉज काडल्या की ते रस्ते सारके ना तेंच्यांनी 2 क्लॉजीस घातल्या तेजेर म्हाजे डॉक्युमेंट्स गाडयेन आसा तर तेंच्यांनी तेजेर सांगलां की ह्या बेजिसाचेर आमी तांकां शोकॉज काडुया आनी स्टॉप ऑर्डर काडुया काल डिसिजन जाला तांकां शोकॉज काडचें आनी फुडें जे एडवोकेट आसा पळय तेंचे कडल्यान एडवायस घेवन वेदर वी कॅन रिवोक हें दिल्यार ती रिवोक करूंक शकता जाल्यार ती रिवोक करता जाल्यार आमी एडवायस घेवन हेचें रिवोक करता म्हणून लिगल एडवायस घेता लिगल एडवायस घेवन तेजे कडल्यान आमी रिवोक करया म्हणून जाता जाल्यार पूण आतां हो शो कॉज केन्ना काडटले फुडल्या विकार काडटले ते ना आतां कालूच मिटींग जाल्या तेंची म्हाजे हितून आयज जावंक जाय कित्याक हें मातशें व्हेरी इम्पॉर्टंट पूण आयज हॉलिडे न्हू आयज हॉलिडे म्हणल्यार मंडे सुद्दां मंडे पासून हे जाताले म्हाजे हितून मंडे सुद्दां पावोंक जाय आनी ती पळय TCPची नोटीस आतां पंचायती कडेन पावल्या हय काल पयर पावल्या तांकां पावली इवन आमी सुद्दां कलेक्ट केला आमची जी विलेजर्सांची आसली ती हांवें वचून कलेक्ट केल्या आनी तांकां दाखयल्ली आमी तेच्या पयलीं आमी तांकां दाखयली कित्याक थोड्यो गोश्टी आसा पळय त्यो फास्ट करच्यो पडटा म्हणजे तांकां पयर पोस्टान येयले कित्याक पोस्ट लागीत आसा पोस्टमॅनान हाडून तांकां दिला आनी तेणी तें सांगलां आमकां कालूच गावल्या म्हणून आनी त्या प्रमाणे ताका इन्स्ट्रक्शन करता म्हणून तर आतां एक ग्रामसभा जातली जानेवारीची ग्रामसभा जावंक जाय ती कितें तेणी कालच्या मिटिंगेन ठरयलां केन्ना घेवपाची ती तेंची मिटींग जी आमचे प्रोजेक्ट जालो तेन्ना आमी भायर सरले तुमी भायर सरले म्हणजे तेंच्या मिटिंगेक कितें जालां तें आमकां मागीर डेप्युटी सरपंच सांगतली कित्याक ग्रामसभा ती 26 जानेवारीची ग्रामसभा आमकां स्पेशल म्हटल्यार आमकां ही बाकीची एक ग्रामसभा ह्या म्हयन्यात ऑर्डिनरी ग्रामसभा जावंक जाय तेन्ना काल लोक हांगा सामके टेन्स जाल्ले कित्याक म्हाजेरूय पेज येतालो कित्याक आमी ते बॉडी जी आसली पळय ती भितरल्यान तांकां भायर आपयलें की लोकांक तुमी सदमा कित्याक काल भरपूर बायलां आनी दादले लोक आसले की आयकोपाक कितें तें पूण आमी म्हणटा तुमी येवन लोकांक मातशें सदमया कितें बाबा तुमी केलां तें कितें आनी तें करून सगळें वेवस्थीत बरें जालें कित्याक लॉ एंड ऑर्डर हातीन घेवपाचें ना आतां आमचो एक थरड डिमांड घातलो तांकां की जे लेबर सायटीर आसा तेजे अजुनूय तांकां मातशें थंयच्यान मूव करचें कित्याक लागून सिट्युएशन जशें टेन्स जाता फाल्यां ते लेबरांक कितें जावंक शकता मागीर ब्लेम कोणाक करतले जे कोण फुडाकार घेता तांकां तो जो बिल्डर आसा तो म्हणटलो ना हेंच्यांनी लोकांक फुसलेले आनी हें केलें म्हणून कित्याक ते रातचे थंयसर आसता ना म्हणटा कितें तुजें मटेरियल कोणा जाल्यार तूं सेक्युरिटी घाल आनी राव म्हणटा इतले लेबर घालून रावनाका तो सरपंचाकूय आमी रिक्वेस्ट केलें की तांकां लेटर काड आनी बाबा तांकां थंयच्यान मूव कर म्हणून कित्याक आमकां तो सरपंच अग्री जालो तो हें करपाक तांकां तेणी सांगलां आपूण तांकां लेटर धाडटा म्हणून इतकें थंयसर क्लियर कर म्हणून हांवें म्हणलें इवन पुलिशेक सुद्दां सांग तूं कित्याक कशें जाता मनशांची तकली पिड्यार जाली काय कितेंय जावंक शकता येद व्हडल्या प्रोजेक्टाक आमी इतले लोक अपोज करता तितून तो भुवनेश्वराचो एक्सिडेंट केस हें सगळें मिक्स जावन कितें जाय सांगूंक जायना म्हणून आमी सांगलें आमी रिक्वेस्ट केलो सरपंचाक की तांकां थंयच्यान मूव करूं तर आतां भुवनेश्वराचें हें कितें आहा अपडेट कितें तो आतां
तो आतां बरो आसा ताका आतां काल सकाळीं घरा कडेन हाडला घरा कडेन आतां बरो आसा आता घरा कडेन आहा तो हय घरा कडेन आसा तो ओके तर कालूच ताका सकाळीं डिस्चार्ज दिला हं. कित्याक पयर भरपूर लोक रातचे गेल्ले तेजे खबरेक तांकां एंट्री करूंक ना कित्याक खूब लोक गेल्ले मागीर ते सेक्युरिटी बीन आसता ते मागीर सोडिना जाले हं. मागीर थोडे एक दोग जाण मेळोन येयले आनी काल सकाळीं ताका डिस्चार्ज दिवन घरा कडेन आहा आमी मागता देवा कडेन जाता तितले बेगीन जावचो कित्याक एक वरियर कसो तो आमचो गांवच्या खातीर तेणी झगडोन फुडें सदांच आसतलो थँक्यू